टॅक्सीकारांकूय उलो मारला जशें आमी पळयला जेन्ना वॅन्झी बाबान सांगू एक सेकंड हे टॅक्सीकार जे आमी आसा पळय आयज हे गोव्हर्मेंटान कोणाकूच म्हणून घरान ओगी बसून आपलो संवसार चलोवपाक दिल्ले ना. आज जर उलो मारूंक ना सुद्दां जाल्यार आयज हांव एज अ टॅक्सीकार म्हणून आयज हांगा आसा, एज अ गोंयकार म्हणून आसा, एज अ लोकल गोंयकार म्हणून आसा. बट वॅन्झीन जो उलो मारला हो उलो जो मारला पळय सगळ्या गोंयच्या टॅक्सी जी स्टेक होल्डर आसा, सगळे टॅक्सीकार आसा तांकां उलो मारला. तशेंच तेच्या हितून हांवूय उलो मारता. सगळे आमच्या गोंयभर स्टेक होल्डर जावं टॅक्सीकार आसूं, ते ट्रककार आसूं, ते पायलट आसूं, रिक्षाकार आसूं, तशेंच ते ल्हान ल्हान बिझनस घातलेले आसूं, जे स्टेक होल्डराक मेळटा तांच्यांनी फाल्यां 4 वरांचेर म्हाका दिसता हे जे आंदोलन जे कॉल केला त्या आंदोलनाक आमी गोंयकार म्हणून हेजो गोंयकार म्हणून आमी सपोर्ट करतले आनी करपाक जाय. ती म्हाजी एक विनंती जी आसा सगळ्या गोंयच्या टॅक्सी ओनर्साक तशेंच सगळ्या स्टेक होल्डरांक फाल्यां 4 वरांचेर तुमी सगळे हांगासर येवचे, हीच म्हाजी तुमकां उलो. तशेंच जे 39A जे आसा हे म्हाकाच अशें लागता अशें न्ही, हे सगळे गोंयकार सर्वसामान्य गोंयकारांक लागता आनी गोंयकारा सर्वसामान्यांक लागता हे बारीक बारीक लोकांक लागता. आयज तुमी पळयात आमचो टॅक्सीचो बिझनस खंय करून उडयला. काल तुमी पळयले विरेशाक वयरच्यान सकयल तेंच्यांनी व्हडी धाडलो. हे खंयच्या हितून जाता काय, आमी खंयच्या संवसारान आसा काय, हे खंय तरी चिंतपाची आयज गरज आसा सगळ्या गोंयकारांनी. आनी म्हाका तरी अशें दिसता हो जो विश्वजीत राणो आसा तांणी आपली लिगसी जी बापायन जे कितें जोडून नांव दवरलेलें आसा पळय ते खंय तरी आयज डंप केलें. आयज ते खंयच्या तरी डब्यान घातले तेणी. आयज तो हुकूमशाही जे उलयता पळय आयज सगळे आमकां टॅक्सीकारांकूय तेणी खूब कितें वायट कितें म्हटलेलें. आयज जे बायलां हांगा पळयता सगळे आसा पळय आज तेणीन इतले लोकांक ह्या रस्त्यार हे केला पळय हाडला, वयता थंय आंदोलन आसा. बट म्हाका तरी अशें दिसता आज जी लिगसी जी म्हाका दिसता राण्यान म्हणजे तेच्या बापायन जी जोडलेली ती आज ह्या विश्वजीत राण्यान खंय तरी तेजी लिगसी आसा पळय ती काबार केली आसा. बिकॉज हांव इतल्याच खातीर म्हणटा की हो जो आसा पळय हो हुकूमशाही चलयता आनी तो सांगता 43,000 लोकांक आपूण 70च्यान हांगा हाडटलो म्हणून. कितें ही धमकी कितें चल्ला? तुमी गव्हर्मेंट चलयता काय तुमी फॅक्टरी चलयता? म्हाका तरी अशें दिसता तुमी चॅलेंज करनाकात. आज तुमी चॅलेंज जी करता पळय ही तुमकां येता त्या विधानसभेक म्हारग पडटली. हांव ह्या सगळ्या हेजेर वचना. हांव तुमकां आनी एकदां एकूच सांगता सगळ्या स्टेक होल्डरांक तशेंच टॅक्सीकारांक हांव उलो मारता की फाल्यां जे आमचे आंदोलन कॉल केला हे आमच्या सर्वसामान्य लोकां खातीर आसा. ते तुमी सगळे जाण ह्या आंदोलनाक येतले आनी हातभार लायतले आनी एकवट म्हणटा गोंयकाराचो कितें आसा पळय हो दाखयतलो हेच हांव मागता. आनी तुमी प्लीज सगळे स्टेक होल्डर हांव एकामेकाक म्हणना आयज एक गोंयकार म्हणून तुमी येयात, टॅक्सीकार म्हणून सोड पण गोंयकार म्हणून आयज फाल्यां तुमी एक जो कोलाप केला त्या स्ट्रायकाक तुमी येयात. इतलीच म्हाजी तुमकां मागणी. तशेंच हांव इतलें सांगपाक सोदता जे हांगासर जी बायलां बसलेली आसा हांव हेंकां लास्ट हे जे युनिटी मॉलाकूय पळयतालो आनी आजुनूय पळयता. हांव खरेंच तांकां देव बरें करूं म्हणटा. इतली ही जी बायलां जाणटी आसा पळय तेंचो एक कॉन्फिडन्स पळोवन आज खंयच्या आमदाराक जावं खंयच्या एक बारीक मनशाक म्हाज्या असल्या बारीक लिडराक आयज एक खंय तरी उत्सूक येता की बाबा अशें करीत जाल्यार आमकां खंय तरी न्याय मेळटलो म्हणून. आयज न्याया खातीर जर झगडचें पडटा जाल्यार झगडोया, जिखपाक जाय. आमी सर्व गोंयकार जे एकत्र येवन जगतले आनी जगपाक जाय जाल्यार ह्या जे भारतीय भ्रश्ट सरकार आसा तेज्या विरुद्ध झगडून जे कितें आमकां गोंयकारांक नाका ते आमी फाटीं उडोवन आमी फाल्यां ह्या एक लुटीन एक हेका ह्या आंदोलनाक आमी फुडें सरून येतले. हांव तुमचे कडेन एकदाच रिक्वेस्ट करता सगळ्या गोंयकारा कडेन हेज अ गोंयकार म्हणून तुमी फाल्यां ह्या सगळ्या प्रोटेस्टाक येतले. इतलीच हांव काळजी बाळगिता आनी तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं. सो केतन बाब ह्याच हेणे मिनिस्टरान विश्वजीत राणेन कांय तेंपा फाटीं तुमचेर एक कमेंट केल्ले टॅक्सीवाल्यांचेर म्हणजे आपूण टॅक्सीवाल्यांचो बॅकबोन मोडटलो. सो तेंचो बॅकबोनाचेर आपूण फाटीचो कोणो मोडटलो. पळय कितें आसा जाणा तूं आयच्या संवसारान आनी आयच्या हितून एकूच आसा जे करीत ते भरीत. जे जसो उलयतलो तसो ताका देव दितलो. पयलीं म्हणटाले आमची जाणटी कितें जाणा तूं आयज हें करता मार तुका वयर वचोन भोगचें पडटलें म्हणून. पण आयज जे उलयता पळय ताका हांगाच दिवचें पडटलें. हांव तेजेर कमेंट करना आनी हांव ताका वायट उतरां वचून म्हणूंक सोदना. कित्याक टॅक्सीकार जे आसा पळय तेणी बॅकबोन मोडून उडयतलो म्हटलो पळय. आज जर ते टॅक्सीकार समर्थ आसा कित्याक बॅकबोन मोडून उडयतलो म्हटलेलें आमी काय तुजेर काय आड येवंक नासलो. पण एक हांव तेजेर कमेंट करिनासतना हांव इतलेंच सांगता वयर बसलेलो देव आसा. जर कोणो आमचो मोडपाक जाय
जाल्यार तो मोडटलो जर आमी कितें इनलिगली केला. आयज जर इनलिगली कोण करता जाल्यार देवान तेजी झट्टी घेवची आनी तेज्या फाटीर बसत. देवासपण खूब करता तो, तेच्या तो हातीक पयशे जाल्यार हजरांनी दोरे आसता. हे देवासपणाने अजून कांय जाल्लें ना. हे देवासपण परते येताच. आयज तुका जाल्यार फाल्यां म्हाका कोणाचो मोडटलो पळय तो तेका येता त्या दिसांनी तेका कळोन वयतलो. हांव इतलेंच सांगपाक सोदतां. व्हडलें हांव कांयच तेजेर कमेंट करना. थँक्यू देव बरें करूं. थँक्यू